पळय कितें जालां, एवरी टायम बीएससी मिटींग जी आसा ती हरशी पयलू घेवपाक जाय आसली आनी पयलू डिस्कशन जावपाक जाय की बाबा एसेंब्लीक कितें जातलें, एक्झॅक्टली कितें आसतलें, डिमांड्स आसतले, केन्ना जनरल डिस्कशन आसतलें, हें पयलू डिस्कशन जावपाक जाय. आतां ऑलमोस्ट 9 दीस जाले, 9 दिसांचे आमचे क्वेश्चन आमी घातलेले आसा आनी क्वेश्चन एलक्यूज घालून बाकीचे सगळे जे हें आसा रेजोल्युशन घातलां. सो हें सगळें चालू जावन आतां तेंच्यान बीएससी मिटींग घेतली आनी बीएससी मिटिंगेक जेन्ना आमी आमचो ऑपोजिशनाचो डिमांड्स घातले की बाबा आमकां रुलींग आनी ऑपोजिशनाक टायम मेळपाक जाय, एलक्यूजाक टायम मेळपाक जाय, कित्याक म्हाजे स्वताचे 9 दीस जाले आतां एकूय एलक्यू लागना. 18 एलक्यू पर डे घालता आमी, 3 स्टार आनी 15 स्टार, आनी एकूय दीस तुका एलक्यू लागना. म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले आयज अशें अशें करूंक सोदता की बाबा ऑपोजिशनाचो आवाजूच दामून दवरपाक सोदता. आनी फुडें आतां फुडले 6 दीस आसा तितून आमी मागणी केली की एक दीस ऑपोजिशन एक दीस रुलिंगाच, म्हणजे एक ऑपोजिशन एक रुलिंगाचे अशें करून लॉट्स काडपाचे म्हणून ते हेज्या पयलू चलताले, बट आतां सडनली तेंच्यांनी बंद केला की बाबा ऑपोजिशन आयज आवाज काडटा, हेंकां एक्सपोज करता, ह्या सरकाराक एक्सपोज करता म्हणून हे उलोवपाकूच रेडी ना. दुसरें आमी मागलेलें की कॉलिंग एटेन्शन ही वाडोवन दिवची, ऑपोजिशनाक एटलिस्ट 2 दिवची म्हणून, कित्याक इतलो तेंप जालो आमकां मात्तूय उलोवपाक मेळची ना. तोय तेंच्यांनी म्हटलें की दोनूच घेतले, एक रुलिंग एक ऑपोजिशन. आतां हितून आमच्या ऑपोजिशना मदीं मदीं ते दोनूय रुलिंगाचे घेता, एकदां एकदां एक्स्ट्रा तेंचे घेता रुलिंगाचे. सो रुलिंगूच आसा, रुलिंगाकूच उलोवपाचें आनी ऑपोजिशन बेश्टें बसपाचें. आयज गोंयचे जनतेन आमकां कितलेशे प्रश्न दिल्ले आसा, ते आपणाचे इश्यूज घेवन हांगा आमच्या फुड्यान येता, आमी तेंचे कडेन उलयता आनी ते इश्यूज आमी घालता, बट तेजो आवाज म्हणून आमकां विधानसभेन मात्तूय उलोवपाक मेळची ना. तिसरें आमी मागले डिमांड्साचेर. आतां डिमांड्साचेर आतां कितें आसा, एटलिस्ट तितून तरी उलोवपाक मेळटलें म्हणून. आतां डिमांड्साचेरूच हांवें म्हणटा की 20 मिनटाच्या वयर आमी दिवची ना, प्रत्येक जो पार्टी आसा तांकां 20 मिनटाच्या वयर उलोवची ना. अरे एलक्यू घालूंक मेळना तुमकां, कॉलिंग एटेन्शनार उलोवपाक मेळना, डिमांड्साचेर उलोवपाक मेळना, जाल्यार उरला आनी कितें. म्हणल्यार आयज अशें दिसता की हुकुमशाही जो सालाजार रूल आसा पळय त्या भशेन आमी निवडून आमकां हांगा दिल्या धाडल्या विधानसभेन की आवाज करपाक. आतां तुमी गेल ती असेंब्ली सेशन कटेल करून बारीक केली, 3 दिसाची केली, 2 दिसाची केली, आनी आतां हेय असेंब्ली सेशन बारीक केलें आनी बारीक करून तितून उलोवपाकूय चान्स ना. इतली अशी परिस्थिती जाल्या की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो टोटल करप्ट आसा, कित्याक हितून प्रूव करता की तांकां दुसऱ्यांक उलोवपाकूच दिवपाक ना. स्पिकराक आमी अपील केली बाबा आतां मातशें तरी आयकोन घे आमचें, एटलिस्ट एक तरी कितें आयकोन घे, एकूय आयकोपाक रेडी ना. सो आयज अशें दिसता की हो स्पिकर जो आसा हो टोटल बायज रावला, तांकां पूर्णपणान चान्स दिता आनी हेज्या पयलूय तेंच्यांनी तशेंच केल्लें आसा. आमकां ऑपोजिशनाक चान्स दिवचे ताणून रुलिंगाक चड चान्स दिता आनी ते म्हणटा आमदार आतां ते ते फुडें कितें करतले, आपणाचें कितें केलां करूंक ना तें कांय उलोवचें ना, फक्त बीजेपीचें गुणगान घातलें आनी कांय ना. हांगा इश्यूज कितलेशे आसा गोंयभरान, आतां कितलेशे इश्यूज आसा, ते इश्यूज आमकां इतले सांगल्या पूण एकूय इश्यू आमकां घेवपाक मेळची ना, कित्याक फूल एसेंब्लीत ते मॅनिपुलेट करून दाखयता. सो हितून आमी गोंयकारांचो इश्यू कसो काडटलो. सो आमी तेका लागून आतां वर्कआउट केलो जो बीएससी मिटिंगाचो, आनी अर्थ ना ह्या बीएससी मिटिंगेक अर्थूच उरलेलो ना, कित्याक अर्थ आसलो ना ते एटलिस्ट कितें सांगतले बाबा हें आसा तें आसा म्हणून. दुसरो आमी एक मेजर इश्यू काडलो तो एलक्यूज जेन्ना आमी घालता, स्टार एलक्यूज अनस्टार एलक्यूज, तांकां जेन्ना तेंच्यान मिनिस्टर आसा, मिनिस्टर कोण आसा तेणें रिप्लाय दिवपाक जाय. गेले ते विधानसभेन अशें जालें की मिनिस्टरान रिप्लाय पासून दिवंक ना, ते सेक्शन 38 म्हणून घालता आनी ते रिप्लायच दिनासतना रावता. आनी आतां ते सांगता की सब ज्युडिस मॅटर आसा आनी कसलें, अरे तुमचें कितें आसा तें तुमी रिप्लाय दिवपाक जाय एज पर रूल. मात अशें आयज पयल्या फावट दिसता की एवरी टायम गेले ते हितून कठीण 2 एसेंब्ली जाले अशेंच दिता, ते रिप्लाय दिता, तितून 38 सेक्शन लायता आनी ते रिप्लायूच दिना. म्हणल्यार इतल्यो चोरयो करता आनी बाकीच्या कोर्टान वयता म्हणटा, कोर्टान वयतलेच तुमी चोरयो करता, तुमी नाका आसलेले कायदे हाडटा, गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा, गोंयचे जे आख्खे एनवायरमेंट आसा हें काबार करपाक उठलेलें आसा. आनी जेन्ना कोर्टान तुमकां स्टे हाडटा, कोर्टान तुमकां स्टॉप करता, तेन्ना तुमी तोंड बंद करून ओगी आसता. सो ही परिस्थिती आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की बाबा हे जो बीजेपी सरकार आसा हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक सोंपोवंक उठलेलो आसा. विधानसभेन आमकां आमदारांक पासून सारकें उलोवपाक आयज चान्स मेळची ना, कित्याक जितले इश्यू आसा ते इश्यू घेवन लोक येता, पूण आमकां पासून दूख दिसता कित्याक ते आपणाचे काळजांतले इश्यू तांकां दिसता की खंय ना खंय आमकां न्याय मेळटलो म्हणून. मात न्यायाचें मंदीर आमी म्हणटा त्या न्यायाच्या मंदिरान आमकां आवाज पासून करपाक मेळची ना. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.